आसा की काल पार्टीच्या कार्यकर्त्या मिटिंगेन हांवें म्हणून सांगलें की पार्टीचे ज्येश्ठ नेते जे आसात, मागीर तेच्या भितर मनोहरभाई पर्रीकर आसात, श्रीपाद नायक, आमचे राजन आर्लेकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, सतीश धोंड, ज्यांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी संघान तांकां पयलें पार्टीचें काम वाडचें, पार्टी व्हड जावची म्हणून तांकां संघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीन धाडिल्लें आनी त्यामुळे ह्या लोकांनी पार्टी वयर काडपाक लागून भरपूर कश्ट घेतिल्ले. मनोहरभाई पर्रीकराच्या नेतृत्वाचेर गोंया भितर सरकार जालें, गोंयभर ते फिरले, तेचे बरोबर हे बाकीचे श्रीपाद भाऊ आसत, बाकी सगळे नेते फिरले आनी पार्टीचें काम खूब वाडलें. आनी त्यामुळे हांवें सगळ्यांक काल इतलेंच सांगिल्लें की कोणेच ह्या अशा नेत्यांचेर आरोप करचे न्हय, वैयक्तीक तेचेर कितें उलोवचें न्हय, कारण तांचो पार्टी वाडोवपाक खूब त्याग आसा, मनोहरभाईचो खूब हें आसा. आनी त्यामुळे त्या दीस जेन्ना आमचे बाबूश मनसरात जे उलयले त्यामुळे तांकां सांगलें अशें करूं जायना. आनी त्यामुळे मनोहरभाई आसत, कोणें तरी 2 म्हयन्या पयलीं श्रीपाद भाऊचेर स्टेटमेंट केलो, त्यामुळे अशा पद्दतीचें स्टेटमेंट कोणेंच करचें न्ही हें सगळ्यांक सांगिल्लें काल. आनी दुसरें आशिल्लें की आमी आतां ठरयल्लें आसा की नवीन जे कार्यकर्ते लोक जे येवपाक सोदतात पार्टीन, कोण तरी पयलीं इलेक्शन लढयल्ले आसतले, कोण माजी सरपंच आसतले, पंच आसतले, देवळांचे अध्यक्ष आसतले, माजी अध्यक्ष आसतले, ह्या सगळ्यांक पार्टीक घेवपाक हरकत ना. पूण घेता आसतना जाका तकलेन तिकीट जर कोणाचें आसत जाल्यार त्या घेवच्या पयलीं मातशें दीस विचार करचो पडटलो. इतलें हांवें स्पश्टपणे काल सांगिल्लें. कोणाचेंच हांवें नांव घेवना आनी कोणाक प्रवेश दिता हें म्हणूना. आनी ताका लागून एक वेगळी आमी समिती स्थापन केल्या, त्या समितीच्या माध्यमांतल्यान जातलें. आनी त्यामुळे आज खंयच्या तरी पेपरार जें छापून आयलां तातूंत कांय तथ्य ना.